आज एसएलमी सेशनाचो 13वो दीस आणि आज जे क्वेश्चन आशिल्ले ते अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आशिल्ले विजय राणे. सो तांकां पयलो क्वेश्चन जो एमएलए विजय सरदेसाय हांच्यांनी विचारलो की जीआयएस सर्वे जो मडगांव म्युनिसिपालिटीन केल्लो ताचे कितें जालें म्हणून. जे अनऑथोरायज स्ट्रक्चर आसा आणि जे इलिगल कमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंट आहा ते टॅक्स पे करना, वेर जो मनीस जे लिगलायज आहा आणि जे ऑथोरायज स्ट्रक्चर आहा ते टॅक्स पे करता आणि जो मडगांव म्युनिसिपालिटीन हालीं टॅक्सूय वाडयला सो ताचेर कशें कितें काय म्हणून. शी पनिशमेंट जो लिगलायज आहा ताका कित्याक दिता म्हणून. सो मागीर हाणें विशय राणेन सांगलें की जीआय सर्वे मॅपिंग जे जाल्लें ताचो रिपोर्ट तांचे कडेन ना. आणि जर आसा जाल्यार ते आपल्या डिपार्टमेंटा कडल्यान मागोवन घेतले. पूण नॉर्थ गोवा आणि साउथ गोवा सगळे म्युनिसिपालिटी आहा तांचे सगळ्या स्ट्रक्चरांचे जीआयएस मॅपिंग हे जातले आणि जेणे करून सगळ्या कडल्यान टॅक्स म्हणटात तो घेवपाक येतलो. सो मागीर विजय सरदेसायान इन्क्वायरी डिमांड केली. जर तुमचे कडेन रिपोर्ट ना तर रिपोर्ट तेन्ना केलो तर कसो कितें काय म्हणून. सो मागीर एमएलए मिनिस्टरान सांगलें की तशें जाता जाल्यार आपूण जाल्यार तरी इन्क्वायरी करता आणि तो रिपोर्ट काय तो घेता म्हणून. मागीर एमएलए दिगंबर कामतीन हांच्यांनी क्वेश्चन केलो की सगळे टॅक्सीस आहा जे म्युनिसिपालिटीचे ते रॅशनलायज करपाचे म्हणून. ए बी सी कॅटेगरी हे सगळे टॅक्सीस आहा ते. सो मागीर इवन विजय राणे एग्री जालो की हे सगळे टॅक्सीस म्हणटा रॅशनलायज करता म्हणून. मागीर परतून आनी एक क्वेश्चन आयलो तो म्युनिसिपालिटी वर्करांचो. तो क्वेश्चन रेज केलो एमएलए दिगंबर कामतीन की जे वर्कर मोर दॅन 5 इयर्स कंप्लीट जाल्लेले आहा नाल्यार 7 इयर्स कंप्लीट जाल्लेले आहा तांकां ऍटलिस्ट टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो म्हणून. सो विजय राणेन सांगलें की सोमार मेरेन डीएमए ची फायल क्लियर जातली. जेंकां 7 वर्सां कंप्लीट जाला नाल्यार जेंकां 5 वर्सां कंप्लीट जाला तांकां टेम्पररी सर्वीस म्हणून तांकां सगळ्यांक म्हणटा ते कामार फिक्स करपाक येतले. सो सोमारा हाचेर कितें निर्णय जातलो. इवन जे कोण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कामाक आहा तांकां 5 वर्सां कंप्लीट जाला तांकां सुद्दां टेम्पररी स्टेटस म्हणून स्टेटस मेळटलो. मागीर क्वेश्चन आयलो तो हाणें एमएलए क्रुजान केलो तो म्हणल्यार बोंडला झू जो आसा ताचें कशें कितें म्हणून ते रिनोवेशन केन्ना जातलें. सो आनी कितले विजिटर ताका विजीट करता म्हणून. सो जो नंबर तो दिला तो 80,000 2022-23 80,000 विजिटरांनी बोंडला झू म्हणटा ते विजीट केला. पूण ते जाला तशें अपग्रेड करूंक ना तांच्यांनी आणि तांकां ते 30 मिलानूय अपग्रेड करपाचें ना. सो ताच्या खातीर मास्टर प्लॅन ऑलरेडी रेडी केलेलो आसा. 100 ते 150 कोटी जाय. 100-150 कोटीचा मास्टर प्लॅन ऑलरेडी रेडी जाल्लो आसा आणि ते मागीर बोंडलाचो झू आहा तो अपग्रेड करपाक येतलो. मागीर आनी एक क्वेश्चन आयलो तो मागीर टीसीपी मिनिस्टराक आयलो. तो बीन विशय राणेकूच की सध्या जे 16B मॅटर आहा तांचे कशें कितें. जे 16B मॅटर जे आशिल्ले आमी जाणा की ते कन्वर्जन ऑफ लँड जाताले. सो तेन्ना मागीर विशय राणेन सांगलें की तो मॅटर सध्या सब ज्युडिस आसा तो कोर्टान आसा आणि 8 तारीख ताची हियरींग जातली आणि जो कितें कोर्ट जो निर्णय दितलो तो सरकाराक मान्य आसतलो. कितलेशेच केसी आहात जे 16Bच्या अंडर सध्या पेंडींग आसा ताका एका केसीक तांच्यांनी सध्या कांयच डिसिजन ताचेर घेवना. मागीर 17(2) हे जे न्यू जे सरकारान जे अमेंडमेंट केला टीसीपीन ताचे कशें कितें काय म्हणून विचारले तेन्ना विशय राणेन सांगलें की 17(2) सपोज आरपी 2020च्या पयलीं जर कोणाची जमीन सेटलमेंट झोनान आसली आणि ती आरपी 2020 जर सपोज ती जमीन ऑर्चर्ड ना जाल्यार ग्रीन हातून दाखयली जाल्यार ती 17(2)च्या अंडर ती जमीन सपोज पयलीं आसली तशी ती कन्वर्ट करपाक येतली. अशे खुबशे केसीस आहा. सध्या तो सुद्धा एक सध्या तशें तो सुद्धा एक मॅटर सध्या कोर्टान चालू आसा. मागीर स्पोर्ट्स मिनिस्टर हांकां क्वेश्चन केलो. जे हालींच आमी जाणा की स्पेशल ऑलिंपिक्स जाल्ले. स्पेशल ऑलिंपिक्साक गोंयच्यान 19 मॅडल म्हणटात ते गोंयच्या भुरग्यांनी हाडिल्ली देशा खातीर. सो त्या भुरग्यांचे कॅश प्रायज दिवपाचो तो केन्ना दितलो काय म्हणून क्वेश्चन केलो. सो हांच्यांनी म्हटलें की गोविंद गावडून सांगलें की बिफोर गणेश चतुर्थी 73 लॅक्स जो कॅश प्रायज आहा सगळो मेळोन तो तांकां दिवपाक येतलो आणि तो जाता तितल्या बेगीन तांकां सगळ्यांक पयशे दिवपाचे. तेंच्यांनी मॅडल हाडला तांकां. तशेंच जे ग्रावंड आहा ते डिसेबल फ्रेंडली ना असो एक क्वेश्चन रेज केलो. तेन्ना हाणें सांगलें की एज पर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट सगळी स्ट्रक्चर गव्हर्मेंट स्ट्रक्चर आहा ती डिसेबल फ्रेंडली आसूंक जाय. पूण पयलींचे ग्रावंड जे आशिल्ले ते डिसेबल फ्रेंडली नासले. सो तेंच्या खातीर आतांचे जे ग्रावंड बांदता ते सरकार ते सगळ्यांक तांकां डिसेबल फ्रेंडली आसता. सो डिसेबल पर्सन बीन आसता तो ग्रावंडार वचूंक शकता. तशेंच तांच्यांनी आनी एक क्वेश्चन केलो की डिसेबल जे स्पोर्टिंग ऑर्गनायझेशन्स आसतात स्पोर्ट्स ऑर्गनायझेशन्स ती कित्याक रजिस्टर्ड ना स्पोर्ट्सा कडेन. सो गोविंद गावडेन ते मान्य केलें आणि ताणें म्हटलें की तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगिल्लें आसा की तांकां ऑलरेडी रजिस्टर जावपाक डिसेबल जे ऑर्गनायझेशन आहा तांकां स्पोर्ट्साच्या
स्पोर्ट्स मिनिस्टरच्या अंडर. ही आशिल्ली आयची एसएनबीली अपडेट पळोवंक ती सिनियर रिपोर्टर महेश रेड्डी आणि चेतन गावस. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.